तुझें नांव कितें? फ्रांसीस कार्दोज. आयची गेम तुका कशें लागली? बरें खेळ्ळे डिफेन्स बरी गेम खेळ्ळ्या आनीक हाफ लायन बरी हें जावन हें जाल्या तीन खेळपाक सेकेंड पूण सेकेंड खेळपा आतां डिफेंड हालोली म्हणजे एकामेकाक बॉल दिवपाक ते बॉल जायत मिस्टेक हें केले. आतां स्कोर 2-3 जालो आनीक मायत जावंक शकतालो कितें चुकलें काय? पूण ते चान्सीस आमचे गोंय ताका जायत चान्स मेळ्ळे पूण बॉल मारपा तितलें हें जावं ना तेगेलें सो जायत चुकला हें गेलो. आतां फाटले गेमी खेळ्ळ्यात आनी आतां गेम खेळ्ळ्यात तातूंत कितें डिफरन्स आसा? जायत डिफरंट आहा पूण तितली ती बरी गेम तितलें जावना पूण फाटल्या दिसांनी एकामेका बॉल दिन बरें हें खेळटाले तितलें हें जावं आतां तितलें म्हाका हें जावं हें कॉन्फिडन्स येयली ना पूण तें गोल जालें म्हणटा सांगता पूण पयलो गोलाक मिस्टेक डिफेंडराची. आतां तूं खेळटात त्या भुरग्यांक कितें सांगूंक सोदता मॅसेज कितें दिता? तेज्या आनी मातशें बरी करपा जाय सो आनी हाफ लायन बरें आहा वेल ड्रॉय बॉल दिन बरें हें चलयता लास्ट सेकंड आनीक हाफाचो टिन्स सो तेणी बरें बॉल हें केलें सो तेंच्यांनी मातशें आनी बॉल दिन डिफेंडर आहा तेणी हाफाक बॉल दिन सप्लाय करपाचो. तुजी गेम तुका कशी लागली? आयची तूं कितलो पर्संट खेळ्ळो? 50-60 कितले पर्संटेज लागले? एक 60% खेळ आसतलो. कित्याक 60% कितें अशें कितें जालें? ते तितली गेम जावन आमी कालूय गेम खेळ्ळे सदां कंटिन्यूअस गेम खेळटाय मातशें हें देंवता न्ही. ओके ओके ओके